ना हे स्पीड ब्रेकर काँक्रिटाचे स्पीड ब्रेकर येदो व्हडलें घायला. हां सॅटर्डे कितें जालें, 2 एक्सिडंट जाला हांगा 2 भुरग्यांचे. तांकां हॉस्पिटल MLAन व्हरून हें केलां. म्हाका फोन केला मागीर ते MLA विचारला म्हाका कोणी तुमी परमिशन दिलां काय, हांव दिवना. हां जाल्यार इलिगल घायला आनी तुरंत हांव तांकां कॉन्ट्रॅक्टर मनशाक फोन करून सांगलें ताका काड म्हणून. सॅटर्डे त्यांनी काडला आनी मागीर काल हे 2 घायलेले हे सुद्दां काडले. कोणी घातले हे GSIDC कॉन्ट्रॅक्टरान घायले. तेंचेर कितें एक्शन बीन घेतले? एक्शन म्हणल्यार हांव परमिशन दिवना तांकां, ताका काडपाक लागले त्यांनी काडला. आतां मल्टिपल ओपनिंग नासता, तुमी करता पण ते कशें आतां ही स्पीड ब्रेकर पळय, फाटीं एक्सिडंट जाल्लो स्पीड ब्रेकर घातलो पण प्रॉपर स्पीड ब्रेकर ना, हितून कितले लोक पडला, लोक पडटात. तेका जर तूं स्पीड ब्रेकर घालता सारको सायन बोर्ड आसपाक जाय आनी लोकांक करपाक जाय की कांय ना, तूं बेश्टो राती रातचो हाडटा एक स्पीड ब्रेकर घालता, लोक पडटा चल्ला, कोण विचारपी ना, कोण कांय करपी ना. करता जाल्यार सारकें घरा नाल्यार करत नाका.